Like, subscribe, and get notified. In the wee hours of Sunday, a fire erupted in the dry waste area at Sonsodo, causing massive damage to the machinery. The fire and emergency team arrived promptly and worked tirelessly through the night and into the morning to bring the fire under control. Sanitation Chairman Camilo Barreto has called for a thorough investigation into the incident, as he suspects that someone deliberately set the Sonsodo on fire. आम्ही सगळ्या राहिल्या आणि रात्री अशें आयकलां की रात्री सुमार 2 सुमार ऊस पेटलो. अडेच सुमार असो ऊस पेटलो आनी हांव सरप्रायज जालो की हो राती आनी ऊस पेटपाक कारण कितें हांगा व्हडलें कांय ना ऊस पेटपाक. जे ऊस पेटपा आशिल्ले सकयल पेट्टाले आतां हांगाय बी पेटपाक लागलो म्हणून आमकां सरप्रायज जालो. अशें जावपाक हें शक्य ना. आतां पळोवपाक गेल्यार ह्या लाखांनी लुकसाण दिसता म्हाका. पळोवपाक गेल्यार आतां एक म्हणल्यार आतां आमची आतां बेलिंग मशीन आहा पळय मुखार एक बेलिंग मशीन आहा ताका म्हाका दिसता 5-6 लाख तरी पडटले. म्हणजे मायज सांगपाक जायना. हेजेर सगळें काम चलतालें. हांगच्यान बेलिंग करून ते आमी तकोरा बी सेंड करताले फॅक्टरीन धाडटाले सिमेंट फॅक्टरीन धाडटाले. पूण अशी जावपणाचेर म्हाका दिसता जे ऊज लागला हो पर्पजली कोण तरी घातला. हेजेर कितें तरी हें आसा हेतू आसा की हो ऊस घालून कशे भाशेन गार्बेज काबार करपाक कितें दिसता ही आमची ही गार्बेज घातल्या तिला हांगा गार्बेज घालपाक गरज ना. फक्त हांगा जे ड्राय आहा बेलिंग करून धाडपाचें. पूण अशें करून ही गार्बेज घालून कितें तर म्हाका कळना. हांगा हें हांचेर कितें म्हाका कोणें तरी इनवॉल्वमेंट आहा. हेचेर म्हाका दिसता इन्क्वायरी जावपाक जाय की कोणें घातला तें कळपाक जाय. कितें हांगा लागपाक शक्य ना. कितें सकयल जाल्यार आमकां कितें आतां वेट आहा तेजेर हें जावन गॅस जावन ऊस पेटपाक शकता. पूण हांगा कसो गॅस जातलो तुमचं मशीन सरप्रायझींग. मशीन चलना ते उदक लागता. ते अशें कशें जातलें सांग म्हाका. तो मशीन चलना म्हण तेंच्यांनी पर्पजली तेंच्यांनी ऊस घालून ते कितें तरी काबार करपाक सोदता. पूण हांगा कोण तरी इनवॉल्व आहा. म्हाका दिसता जे कोण आमगेले काम करता तेंच्यांनी इन्क्वायरी करची गरज आहा. कित्याक हांव पयलीं म्हणटा सेकंडली म्हणल्यार आमचे जे फायर ब्रिगेड रात्री 2-2:30 आयिल्ले अजून पासून आसा तेंचे एप्रिशिएट करता. हे आपले रोखडे कामाक जे आतां जी टीम आसा फायर ब्रिगेड रोखडी पावता. आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट ते आयले. कांयच पुलीस येवन गेले म्हणटा. Watch on Herald TV.